गुंडागिरी जमीरात चालते ना, गुंडागिरी चालते ना, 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 जमीरात चालते ना, गुंडागिरी चालते ना. आयज आमी सगळे डायरेक्टर ऑफ पंचायत तिच्या ऑफिसा भायर आसा आनी एक प्रोटेस्ट आमी ऑर्गनायज केल्लो आसा. जे रिसंट इन्सिडंट जाल्ले आसा, फॉर एग्जाम्पल जे आयतारा ग्रामसभा जाली शिरोडा पंचायतीन आनी जे पंच मेंबरांनी जी फॅमिली राज चलयले थंयसर आनी गुंडागिरी चलयल्ली आसा ताचो निशेध करपाक आनी तेजेर आमचें मत मांडपाक हो आमचो एक प्रोटेस्ट आसा. आनी जे डिपार्टमेंट हांगसर न्हिदलेले आसा, जेंचेर ग्रामसभेचेर लक्ष नासता, तेंचे दोळे उगडपाक जे BDOs हांगा बसलेले आसा, जे डेप्युटी डायरेक्टर हांगा बसलेले आसा, जे डायरेक्टर हांगा बसलेले आसा, तेंचे दोळे उगडपाक आनी कशे हे पंचायतींनी फॅमिली राज चलता, कसले तेंचे बायलो घोव तेंचे सोयरे तेच चलयता आनी कशे गुंडागिरी चलयता. एक टायम आमी पळयलें की चिमला पंचायतीन आमकां मारपाक येयल्ले ते मायग्रंट आसले, घाटी आसले. हांगसरूय तेच आतां जाल्ले आसता, तर आनीक 2 पंचायतींनी मारपाक येयले. सो आतां हे कंटिन्यू जाल्लें आसा. आनी आतां एक शॉकिंग इन्सिडंट 7 तारीख जालो, जे आमचे मनिला बाय आसा, एक पावरफूल एक विजील विलेजर, एक जागृत विलेजर जे गांवा खातीर झगडटा. आनी बाकी सगळे भुरगे आमचे योगेश नायकूय आमचो पंच मेंबर आसा आनी बाकीचे शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सी बाकीच्यो जितले पंचायत तितूनय आमचे भुरगे आवाज उगडटा. तेजो आवाज दाबपाचो, तेजे प्रपोजल सकयल उडोवपा खातीर जे सारक्यांनी तेंच्यांनी मोटिवेट सारक्यांनी प्लॅनिंग करून एक ग्रामसभा चालू जावच्या पयलींच तेंच्यांनी जो अटॅक केलो, तेजो एसल्ट केलो, मॉलेस्टेड केले, मागीर फुडें आनी कितें कितें केलें तें आमी ऑलरेडी तेजेर FIR जाल्ली आसा. मात FIR जाल्ली आसा, मागीर तेजेर ते पुलीस कंप्लेंट जाल्ली आसा, सगळें तें जाल्लें आसा. मात जे डिपार्टमेंट लागता, जे एक स्टॅट्युटरी बॉडी म्हणटा म्हणजे 191 पंचायत, तेजे अंडर सगळेची जी पळयता ते हेड ऑफ डिपार्टमेंट हे DOP आसा, तिचे दोळे उगडपाक आनी तिचे दोळे आनी तिचे कानार हे घालपाक. कित्याक आमी तिका काल आनी तिका सगळे मिडिया रिपोर्ट्सूय धाडलेले. काल सत्यनारायणाची पुजा आसली, सो तेका लागून आमी तिका मेळपाक येवंक ना. सो आयज तिका आमी मागीर मेळटले. सो एक ही गुंडागिरी आनी हे फॅमिली राज कशें चलता आनी कशें वायलेट करता पंचायत राज तें तुमकां थोडक्यान सांगता. पण जे इन्सिडंट जाला मागीर आमी पुलीस स्टेशनार गेले, मागीर तेंच्यांनी खंय आमचेर कावंटर कंप्लेंट केला आनी कोण तरी पंच मेंबर उलयताली की अशें आसा, रिकॉर्डिंग आमी करता, आमी तेंकां पेन ड्रायव्हर मागीर दिता. आनी मागीर एकटी बायल कोण तरी लास्टाक आनी एकटी बायल येयली आनी ती म्हणपाक लागली आवय ती ड्रग्स घेता, हे घेता, की कशें उलयता तशें उलोवपाक लागली. त्या भोट्या पंच मेंबराक सगळ्यांक सांगूंक सोदता, हो बूक आसा गोवा पंचायत राज एक्ट, ते सेक्शन 5 आसा आनी सेक्शन 6 आसा. जेन्ना ग्रामसभा चलता, ग्रामसभाचो प्रिजायडींग ऑफिसर सरपंच आसता आनी ती सरपंच जी आसली तियेन प्रिजायडींग करप आसता सगळी ग्रामसभा. आनी ग्रामसभा जर तुका कळना, तुज्या आउट ऑफ कंट्रोल वयता, कितें जाता जाल्यार तुवें पुलिसांक आपोवंक जाय आनी कोण तो बोवाळ मारता ना कोण तो डिसरप्ट करता ताका भायर उडोवपाक जाय, अशें प्रोविजन आसा. बट खंयचेच कायद्यान नाजाल्यार खंयचेच रुलान अशें बरयलेलें ना की सरपंचाचो घोव नाजाल्यार तिजो भाव नाजाल्यार दुसरो पंच मेंबर तो स्टेजीर बसता ना डायसार बसता, तेणी येवन दुसऱ्या विलेजराक ग्रामसभा मेंबराक थंयसर एसल्ट करपाचो, ताका मारपाचो, ताच्या हातींतलो मोबायल काडपाचो, हें खंयसरूच बरयलें ना. आनी तरी पूण तूं करता जाल्यार तरी पूण तुका करपाची इच्छा आहा, तुका इतलो तुका हें आहा, इतलो तुका मोद आहा, तुका एसल्ट करपाकूच जाय जाल्यार तुवें परमिशन घेवंक करपाक जाय. सरपंच प्रिजायडींग ऑफिसर, हांव मनिला शिरोडकर ते व्हिडिओ काडटा, थंयसर कितें करता ते ताका मारपाक हांव वयता, तूं म्हाका परमिशन दिता अशें तुवें ग्रामसभेन विचारला, परमिशन घेतला ना घेवंक ना. तूं सरपंच जायनाका. कोण तरी तेजें नांव म्हाका थोड्यांनी सांगलें की वेबसायटीर आमी नांव मेघनाथ म्हण तेजें नांव आनी मेघा श्याम कितें तें नांव.
तेजें नांव तरी आमी आतां सद्या धरलेला दुर्योधन आनी दुशासन, हो मेघनाथ आनी मेघाश्याम न्हू, हो दुशासन आनी हो दुर्योधन. आनी हेजे जर जशे जांगडा भिमान जशी जांगडा हेजी तेजो अंत केलो, जांगड्यार वार करून अंत केल्लो, तुजे तकलेर आमी आयताराच्यान बसला, फक्त म्हणिना न्हू, फक्त सगळे आरजे आयताराच्यान तुजे तकलेर बसलेला आनी तुजे जांगडा म्हणजे तुजी तकली फोडटली न्हू, तुजे तकलेर असलो परिणाम जातलो. जसो कंस चितून कंस पीठ आपले अंत तेणी स्विकारलेले, तसोच तुज्या स्वप्नान मनिला आनी आरजी सगळे भुरगे येतले. तो कायद्याची पावर कितें दाखयतले. मागीर ते म्हणपाक लागले की ना आमी व्हिडिओ रिकॉर्डिंग दिता, बट हो आमचो रायट आहा. जेन्ना गोवा पंचायत रायट रूल्स म्हणटा, मिटींग रुल्सूच म्हणटा की व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करपाक जाय, मिनिट्स मेळपाक जाय, आनी तुमीच आमकां आपयता. तुम्ही नोटिशन कितें बरयता, शिरोडा पंचायतीन नोटीस कितें मारला, ऑल विलेजर्स ऑफ शिरोडा पंचायत आर रिक्वेस्टेड टू अटेंड ग्राम सभा. अरे तुमीच आपयता आनी ती पब्लीक मिटींग, आमकां रायट आहा रिकॉर्डिंग करपाक. तूं कोण आमकां अडोवपाक, तो मेघाश्याम कोण आहा पळय तो कोण अडोवपाक, आनी सेक्रेटरी आसता. म्हणून आयज आमी येयल्ला व्हिडिओ ऑब्जर्वर आसता, हे दोनूय थंयसर मोने आसता, हे दोगूय मोने आसता जे ऑफिसर आसता. जेन्ना आमी DOPक मेळयले, DOPन कितें जालें की ग्राम सभा ही विलेजरांची सभा आसता, आमी इंटरफियर करूंक शकना. मागीर तिका आमी रिप्रेझेंटेशन दिलें, तिंका सांगलें तुमचो 2 थंयसर ऑफिसर आसता, एक आसता सेक्रेटरी, ते चडशे मोने आसता, तिंका कायद्याची नॉलेज नासता, ते सेक्रेटरी आसता. आनी मागीर आसता व्हिडिओ ऑब्जर्वर, ताका उलोवपाक थंय मेळना, मात पळय कितें घडटा पळय ते ऑब्जर्व करता. सो तेकाच लागून आयज आमी एक रिप्रेझेंटेशन मागीर दितले. आमचे आनी आमी 4 डिमांड घातला DOP कडेन, 4 डिमांड घातला की तुवें सांगचें आमचें की आमकां विलेजरांक ग्राम सभेक व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करता काय ना, तेतून येस ऑर नो इतलेच आमकां आन्सर दिवपाचो. एक सर्क्युलर काडपाचो की एक पंचायत राज तरी म्हणटा की व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करपाक जाय, जे पंचायत करता ऑलरेडी, पण आमकां कित्याक रायट ना की तुमी आमकां आपयता मिटिंगेक, नाजाल्यार तुमी ग्राम सभात घेयनाका. सेक्शन 5 सेक्शन 6 एबॉलिश करा, काडून उडा, अमेंडमेंट करा, आतां असेंब्ली आहा, काडून उडयला. हे कित्याक धरला सेक्शन. मागीर जर कितें पंचायत राज एक्ट वायलेशन जालां, आमकां दिसता सरपंचान सारकी ग्राम सभा घेवंक ना, सेक्शन 6 वायलेट केला, सेक्शन 5 वायलेट केला, पंच मेंबरांनी आपले पावर्स वायलेट केला, जाल्यार तेन्ना सेक्रेटरी कोण आहा तेणी सेक्शन 113A7 हेज्या अंडर जे मिसयूज ऑफ पावर, एब्यूज ऑफ पावर, तेज्या अंडर रिपोर्ट आमकां दिवपाक जाय, व्हिडिओक दिवपाक जाय. म्हणून आमी डायरेक्शन DOPन दिवचे, हो आमचो दुसरो डिमांड आहा. तिसरो आमचो डिमांड आहा की जे कितें फूल इन्सिडेंट हो जाला, तेगेर अत्याचार जाला, तेगेर अन्याय जाला, एक विजील ग्राम सभा, एक बायलेक, एक वुमनाक तुमी आपले विचार मांडपाक, आपले प्रपोजल मांडपाक, गांवचे डेव्हलपमेंट प्रपोजल मांडपाक तुमी तेचो रायट इन्फ्लुएन्स केल्लो आसा. सो तेगेर इन्क्वायरी जावपाक जाय, व्हिडिओचो एक ऑफिसर नॉमिनेट करपाक जाय, बायस आनी सारकी एक प्रॉपर इन्क्वायरी जावपाक जाय, आनी तेगेर तो रिपोर्ट येता तो आमकां सबमीट करपाक जाय, आनी तेज्या आदाराचेर फुडें आमी कितें कारवाई करपाचें तें करतले. आनी एक सांगता, रोखडेंच आमी ऑलरेडी आमचें ड्राफ्टींग जाल्लें आसा, आमी FIR कॉपीक रावल्ले आसा. जो मेघाशा आनी मेघनाथ तुजी जर जे तुज्या आतां त्यो रातची ती जॅम कशी उडयता ती तुका सांगता. सेक्शन 210A म्हणजे जो पंच मेंबर आपले कायदे वायलेट करता, प्रिजुडिशियल टू द इंट्रस्ट ऑफ द म्हणजे इंट्रस्ट पंचायती इंट्रस्टान वागना, तेगेर आमी त्या सेक्शनाच्या अंडर डिस्क्वॉलिफिकेशन पेटिशन घालतले. जे ते सेक्शन लायल्ले आसा पुलिसांनी ते आमी कोर्ट करतले. आनी आमी जशें खबर आहा की जशें तुमकां खबर आहा की जेजें डिस्क्वॉलिफिकेशन पेटिशन जातलें आनी कितें आतां हियरींग जावन मागीर ऑन मेरिटाचेर ऑन ग्रावंड डिस्कशन जावन तेगे डिस्क्वॉलिफिकेशन आमी करतलेच. अशेंच आमी खूब 15 डिस्क्वॉलिफिकेशन बाकीचे पंच मेंबर त्या सेक्शनाचेर अंडर केला, आनी अशें चालूच उरतलें. हो प्रोटेस्ट आयज सिंबॉलीक प्रोटेस्ट एकाच खातीर ते अशें चालूच उरले. आमकां मारपाक येयले, पयलीं आमकां भुरग्यांक मारतले, धमकी दिताले, मागीर बेटां काडली, रॉड काडले, आनी आयज पळय ते बायलेचेर अत्याचार केला. आनी तुमी म्हणटा ग्रामोदय, CM म्हणटा आमचो की हे ग्रामोदय तत्वाचेर चलता, आमी प्रमोट करता, आमी स्वयंपूर्ण गोंय करता, आमी आत्मनिर्भर भारत करता, आमी प्रमोट करता सगळें. जाल्यार फाल्यां ही सगळीं बायलां येयला आपापलो रिस्पेक्टीव विलेज पंचायती कशी वयतली. आनी हे पंच मेंबर सुरवातीकूच तर मारपाक येयले, ताका कोणी रायट दिलो तो आपले टेबल चेर आपले डायस सोडून येवपाक. ताका जर जाय आसलो, ताका जर मेघाश्याम हे सारकें आयक, हे दुर्योधन हे सारकें आयक, तुका जर तिका आडोवपाक जाय आसलो, मारपाक जाय तूं रिजायन जाय आसलो आनी सकयल यो आसलो. तूं येता तो विलेजर म्हणून ना, तूं टेबलार बसता, डायसार बसता, तूं बसता, तुजो रिस्पेक्ट तुजो
चॅर कर. तू थंय बसता एज अ पंच मेंबर म्हणून जे तुका विलेजरानूच निवडून हाडला आनी तूं तिच्या आंगार कसो गेलो. ताकाच लागून आमी 210चे अंडर तुका पेटिशन घालपाचें. तुका कसो हांगा ऑफिसाची पायडी नाचयता पळय हांव, तुका नाचयता पळय आमी कशें सगळें नाचयता पळय हे, तुका रातभर जें मेळची ना, तुका एडवोकेट काडचो पडटलो, तुका रिप्लाय करचो पडटलो, कसो तुका नाचयता पळय. तुका वुमन कमिशन, तुका ह्युमन रायट्स कमिशन सगळे कडेन तुका दाखयता. आनी सीएमान हेची दखल घेवपाची. तुजें तत्व आसा तें ग्रामोदय सर्वोदय हे पळय हे तुजें फेल जाल्लें आसा. ग्रामोदय तत्व तुजें फेल जाल्लें. ग्रामसभेक तुमीच आपयता आमकां आनी तुमीच आमकां धांवडयता. हें कितें नाका जाल्लें, हे कितें नाका जाल्लें. आनी आयज डिओपीक सांगता तुजे कडेन बरें बरें उलोवन खूब दीस जाले म्हाजे, म्हाका आनी पाशेंच ना. म्हाजे पाशेंच गेल्ले आसा. आतां कितें पळयतलें तर तुमी आरतीचो रुद्र अवतार पळयतले. लेटरां बिटरां डिस्क्वॉलिफिकेशन पेटिशन खूब जाली. आतां कितें तो प्रोटेस्ट आनी कशें तुमचे सगळे ऑफिसरांक नाचयता पळय. तुमचो व्हिडिओ तिसवाडी थंयसर न्हिदलेलो आसा. ताका 3-4 लिफ्ट मोडला म्हणून आमचे भुरगे स्टाफ सांगता बाबा लिफ्ट मोडला तुमचे, आमी सारकें कर. आमी तुमची लिफ्ट स्टाफ करपाचेर आनी आमची सगळे एप्लिकेशन पेंडींग करपाचें करा मरे काम आमचें. लिफ्टूय तुमचे गव्हर्मेंटचे ऑफिसर आमी चालू करपाचें. हें कितें नाका जाल्लें. तुमकां बरें भशेन सांगता तुमकां ही लास्ट ऑपॉर्च्युनिटी आमचे कितें आहा ते डिमांड. आतां तूं मिटिंगेन आसतलें, आतां आमी येतले 12:45 तुका आपले आमचे मेमोरंडम दितले. जर आमचे डिमांड कितें आहा ते आमकां बेगीनचे बेगीन गावना, हो प्रोटेस्ट आनीक तीव्र जातलो. सगळे पंचायतीन आमचे भुरगे आसा, सगळे पंचायतीन आमी आंदोलन करीत आसा. सो हेज्या फुडें आमकां जर फुडें कितें एश्युरन्स मेळना, आयज तुका सारकी कॉन्क्रीट एश्युरन्स मेळना. आमचे ते डिमांड आहा 4 डिमांड, तेजे डिमांड आमकां तुजे कडसून मेमोरंडम मेळना, सर्क्युलर मेळना जाल्यार आमी ओगी रावचे ना. हांव आतां मागता मनिला कडेन आनी मागीर आमी सगळे बाकीचे आसा पंच मेंबर आमचे योगेश आसा, बाकीचे सगळे बायलां आसा, बाकीचे शिरोडाचे मेंबर्स आसा, आमचे बाकीचे मेंबर्स आसा, ते प्रत्येक तुमचे कितें एक्झॅक्टली जालें आनी तुजें मत कितें हेजेर आनी कशें तुका त्रास केले तूं आनी तुजो राग कितें आहा तो तूं आयज सांग. हांव मनिला इलास दिपिंती शिरोडकर. हांव पंचायती इलेक्शना उबी रावल्लें आनी म्हाका तेन्ना 336 मतां पडलेलीं आवट ऑफ 1200. जाल्यार त्या 336 मतांक जेन्युअन मत 1 रुपया दिनासतना ती मतां पडलेली पळय त्या लोकां खातीर हांव मरे पर्यंत झगडटलें. मरे पर्यंत तांकां तेंची जी गरजो आसा, तेंचे जे डिमांड आसा ते पुरी करपाक हांव मरे पर्यंत झगडटलें. त्याच खातीर गांवचे थोडे इशू आशिल्ले, एक उदकाचो, लायटीचो, गार्बेजीचो, रस्त्यार सारके लोकांक चलपाक मेळना, बुश कटींग अशे ते पेंडींग इशूज आशिल्ले ते हांव घेवन गेल्लें. एप्लिकेशन दिल्लें 2 तारखेक ग्रामसभेक मांडपा खातीर. तर तेन्ना आमी सुशेगाद वचून बसलेलीं थंय मंडपान, सुशेगाद वचून बसलेलीं. 10 ग्रामसभा आशिल्ली पूण ती कोरम नाशिल्ल्या कारणान 10:30 थारायली. 10:30 थारोवन ते सरपंचान मायक घेवन वेलकम केल्लें. वेलकम करून ती उबी आशिल्ली. तेन्ना आमचो भाव आसा तेणें व्हिडिओ शुटींग काडपाक लागलो. ते व्हिडिओ शुटींग काडटा म्हणून तो थंयचो पंच आशिल्लो मेघश्याम शिरोडकर, मेघनाथ शिरोडकर, दुर्योधन दुशासन तो कळ्ळें. तो थंयच्यान हातवारी करून बंद कर ते, बंद कर, तूं कोण रायट दिला अशें करून तो उलोवपाक लागलो. आमच्या भावान बंद करूं ना, कित्याक व्हिडिओ काडपाक पब्लीक मिटिंगेक रायट आसा हो आमकांय खबर आसा. तुमकां बोंडेरांक तें खबर ना, कळ्ळें. आमकां खबर आसता रायट आसता म्हणून त्या भावान व्हिडिओ चालूच दवरलो. जाल्यार आमचो धनराज आनी एकटो भाव आसलो ताका कायदो सांगपाक गेलो की हो असो कायदो आसा, तुमी ते व्हिडिओ शुटींग आडोवपाक शकना. तसोच शैलेशभाई जो असेंब्ली इलेक्शना उबो रावल्लो शिरोडा कॉन्स्टिट्युएन्सीन, तो सुद्दां फुडें वचून तांकां रिक्वेस्ट करपाक गेलो आनी सांगपाक गेलो की असो आमी करूंक शकता. तर मेघश्याम थंयच्यान उठून जो पॅनलाचेर बसलेलो तो थंयच्यान उठून त्या भावाच्या आंगार गेलो, मोबायलाक हात घातलो आनी तेजी गॉलरां धरून ताका झिडपिल्लो ताणें, कळ्ळें. आनी तो व्हिडिओ काडटा आसतना कॅमेरा तेगेलो मोबायल ताका सकयल पडलो आनी आमचे कडेन एविडन्स आसपाना म्हणून हांवें व्हिडिओ शुटींग काडपाक सुरू केलें. कित्याक की एवरी टायम ती म्हणटा आमी ग्रामसभेक व्हिडिओ काडटा, पूण ग्रामसभेक व्हिडिओ काडटा आसतना तेंगेले जेन्ना कोणी मागता तेन्ना ते ज्या पॉयंटाचेर तांकां लॉस जाता थंय ते कितें नाटकां करून तो व्हिडिओ म्यूट करताले, कितें तरी करून नाटकां करून ते व्हिडिओ दिता. म्हणून आमचे सेफ्टी खातीर आमी व्हिडिओ काडटात. कित्याक आज जर हो प्रश्न आयलो व्हिडिओ काडटा म्हणून, आज जर आमी ह्या ग्रामसभेक जर व्हिडिओ स्टार्ट करूं नाशिल्लो न्ही जाल्यार हो मेघश्यामाचो जो आमचेर केल्लो अत्याचार, अन्याय आनी ते दुशासनान जे वायट कृत्य म्हाजे बरोबर केला तो आज एविडन्स आमचे कडेन आसचो नाशिल्लो.
त्या व्हिडिओन प्रत्यक्ष दिसता की मेघश्यामान माझ्या आंगार हात घातला. कळे मेघश्याम, तुका कशें सोडपाना कुत्रे तुका. कळे तू कोणाकडे गाठ पडल्या, मनीला शिरोडकरा कडेन गाठ पडल्या. कळे तू जाव त्या सुभाष शिरोडकराल भाव. कळे तुमची ती फॅमिली राज गुंडागिरी गुलामगिरी चलची ना आता. सोपयतले तुका हांव, सोपयतले. मनीला शिरोडकर तुका सोपयतले मेघश्याम. कळे तुवें माझ्या आंगार हात घातला आणि त्याच मंडपान गणपती पुजतात. तू बरें बघतो ना, तुझे आरोग्य पयलींच सारखें ना खंय. कळे ती 2-3 जे थापट तुझे पडले आणि माझे ते कोल्हापुरी चप्पल तुझ्या तोंडार पडले पळय, तितूनच तू साल्वार. तू जर माझ्या हातीक लागलेला तुझा वंत करता आशिल्ले मेल्ल्या कुत्रे तुका सोडपाना. कळे मेघश्याम, आयक माझे, तुका पळय नाचयना न्ही आमी. हे माझे आरजी भाव माझ्या खातीर धांवन येयले. कळे एक भयणीचेर अत्याचार जालो म्हणून धांवन येयले ते. तुका आमी सोडपाना. तुजी लायकी त्या सुभाष शिरोडकराच्या नांवार तू पळय उठ्ठा पळय आणि ज्यो 2-3 बायलांक तुवें पळय त्रास केल्या. कळे आमचेच एक सुनीता वाज, तेज्या आंगार तूं गेला. जे पंचायतीन लोक येता तांकां तुमी त्रास करता आणि ती सरपंच बसता. मेघश्याम, ही पळय एक बायल आयल्या, ते कितें घेवन तेजेर सायन मारू. कितें जाल्ला? तू सरपंचाची खुर्ची सोड पल्लवी. मुग्धा शिरोडकर सरपंचाची खुर्ची सोड आणि त्या पदराक धरून तो तुजो मेघश्याम तो पंच पळय ते तो बसता पळय, तेका आपली जागा दाखय. तुका जर कापस्ताद आसा जाल्यार तुजी डिसिजनां तूं घे. आज ह्या ग्रामसभेन जे कृत्य घडलां ते तुजे दोळे मुखार घडलां आणि ती सेक्रेटरी आशिल्ली, त्या सेक्रेटरीन सुद्दां आवाज काडलो ना. एक बायलेचेर हात घातलो, खुर्ची मारली. हांव डिफेंड करपाना. माझे तरेन जे जाता, जे शक्य आसा तें हांवें केलां. आणि ती म्हणटात म्हाजेर बाटली मारली, खुर्ची मारली. तुमी कित्याक मदीं पडले? हांव आनी तो मेघश्याम पळोवन घेता आशिल्ले, तुमी कित्याक मदीं पडले? आनी ती सेक्रेटरी थंयच्यान गायब कित्याक जाली? तिणें सरपंचाक आनी त्या पंचाक सांगपाक जाय आशिल्लें आपूण हांगा आसा कायद्याची, तुमकां हें करपाक रायट ना. तूं सांग आशिल्लें आमकांय बी. आपूण सेक्रेटरी, तुमकां म्हाजें आयकुचें पडटा आशिल्लें. आपूण सेक्रेटरी सरपंचाक सांगपाचें, पंचाक सांगपाचें तुमगे म्हाजें आयकून ओगी बसा म्हणून. तूं खंय न्हिदली? खंय गेली तूं? आनी ती ऑब्जर्वर येयल्ली ती बसची सुशेगाद बसून बसल्या. तुमी येता कित्याक? एवरी टायम ऑब्जर्वर येता. जे कितें आमी पॉयंट घालता थंय रिजोल्युशन घेता. ते मिनिट्साचेर तशा तशें बरोवपाचें आसता, पूण ती सेक्रेटरी बरयना, अर्दी बरयता. जे तेंचे फेवरान आसा, जे रुलिंगाच फेवरान आसा तेंच बरयता. आमी आवाज काडटा गांवा खातीर आनी एवरी ग्रामसभेक आमी आरजी म्हणून वचना. हे एक लक्षांत दवरात. आमी ग्रामस्थ म्हणून वयता, पण आमी ग्रामपंचायतीन गेली जावं ग्रामसभेक आयली जाल्यार तुमी आमकां एज पॉलिटिकल लेवलाचे आरजी म्हणून ट्रीट करता. गू खाया तुमी, गू खाया. कळे गांवा खातीर लडटा एक बायल मनीस गांवा खातीर झडटा जाल्यार म्हाजो आवाज तुमी चेपपा पळयता? शक्य ना, तुमकां शक्य ना. कळे हांव तुमकां सोडपाचेंच ना. तुमी कितले हात पाय मारा. मेघश्याम, तुजो भाव सुभाष शिरोडकर कितेंय गुटली साव करून ही केस फाटी काडपाक सोदता. कितेंय करून तूं सुटलो, पण केन्नाय ना केन्नाय तूं म्हाका मेळटलो. याद धर मेघश्याम, केन्नाय ना केन्नाय तूं म्हाका मेळटलो. हें आतां तुजें आनी म्हाजें पर्सनल, कित्याक तुवें म्हाज्या आंगार हात घातला. कळ्ळें? तुका सोडपाना म्हळ्यार सोडपाना. तूं जाय जाल्यार शिरोड सोडून वच. कळ्ळें? पूण तुका हे मनीला सोडपाना. पयर जो इन्सिडंट घडलो तो सारको वायट आशिल्लो. कित्याक एक पंचान एक बायलेचेर हात घातलो आनी ती आमची सपोर्टर आसा. आनीक हें खूब वायट दिसता. एक सायडीन BJP सरकार म्हणटा बायलांक राखपा, बायलांक फुडें काडपा जाय, आनीक जेन्ना बायले जेन्ना फुडें सरतात तेन्ना अशे हे रुलींग पार्टीचे BJPचे ज्याचो भाव रुलिंगान आसा, BJPन आसा, आनी तेजो दुसरो भाव पंच आसा,
ते पंच जावन आयज बायलांचेर हात घालता हे खंय तरी वयर BJP गव्हर्मेंटाकय कळपा जाय. रुलिंगान आसून बायलांचेर तुमी हात घालता. BJP पार्टी ही सगळे मिक्स जाली आनी बायलांचेर हात घालता, हांकां कळपा जाय. तशेंच जितले हो मेघश्याम शिरोडकर जो सुभाष शिरोडकराचो भाव आसा तितलोच रिस्पॉन्सिबल आमची सेक्रेटरी आसा पंचायतीची. कित्याक हे सेक्रेटरी टोटल पॉलिटिक्स करता. ती एक गव्हर्मेंट सर्वंट, तेणी गव्हर्मेंटाचें कितें काम आसा तें आपले जे जबाबदारीन सेक्रेटरीचें काम आसा तें करपा जाय आशिल्लें. ती टोटल दुसरे पंचांक कॉन्फिडन्सान घेनासतना जो मेघश्याम सांगता, जी सरपंच सांगता तें करता ते. जेन्ना आमची फोर्टनायट मिटींग आसता, जो मेघश्याम जे सांगतले दुसरे पंचांक कोणाक कॉन्फिडन्स घेना आनी दुसरे पंच जेन्ना आवाज आपलो काडटात, जेन्ना खंय तरी गांवांक आमचे कितें तरी घडटा तेका जरी कितें ओपोज करता नाजाल्यार तें काम करपाचें अशें कितें तरी विचारतात तेन्ना ही सेक्रेटरी बायपास करता, सगळे पंचांक बायपास करता. आनीक अशें जाता की खंय तरी तेंची बिलां हाडून दवरप, तेंचे मास्टर रोल क्लियर करप ना. जावं आयज म्हाजे खुबशे बिलां पेंडींग उरल्यांक. आतां प्री मॉन्सून वर्क जो हे जून पयलीं आमी काम केल्लें ती सुद्दां आजून म्हाजी पेंडींग दवरल्ली आसा. बाकीची सगळ्यांची क्लियर केली, ती कित्याक क्लियर केली ती कळना. आनी आमची कित्याक, हांव गांवा खातीर काम करिना काय? अशें कॉन्स्टिट्युशनान अशें बरयल्लें आसा की जो दुसरो पार्टीचो जो तुमच्या पॅनलान ना, जो पंचायतीच्या पॅनलान ना, तेजें काम करप ना अशें कितें आसा, अशें कितें पंचायत राज एक्टान बरयल्लें आसा. सो आमची कितें बिल पेंडींग दवरता. आयज बुश कटींग, सादें तें बुश कटींग आयज आमच्या गांवांत केल्लें ना, जाल्लें ना. मशीन ना म्हणटा. एक पंचायती, एक सुभाष शिरोडकर आयज मिनिस्टर आसा आनी तेजी थ्रू पंचायती चलता, तेजे रुलिंगा पंचायत चलता, जाल्यार एक सादी बुश कटींग जायना आमच्या गांवांत. लायट दडना, उदक दडना. लोक येता ग्रामसभे बोळा मारता, उदक ना म्हणून. आनी ही महिला मंडळाचे जावं कोणाचे अशे महिला मंडळाक आपोवन सायन घेता आनी वयर हेका धाडटा की हर घर जल आमी पावयली म्हणून. 19 डिसेंबराक मुद्दम हांव एक पॉयंट याद करता. 19 डिसेंबराक हर घर जल म्हणून रेजोल्युशन घेतलां पंचायतीन. आनी पयर ग्रामसभेक जेन्ना आमच्या गांवांक जेन्ना उदक ना म्हणून हांव ही म्हाका सरपंच म्हाका मायक दिना उलोवपाक. सो अशे अत्याचार करतात. आनी सेक्रेटरी, टोटल सेक्रेटरी आमची पॉलिटिकली वयता. आनीक जे डेटा आमकां जो पंचांक दिवपा जाय तो दिना सारको. आनी हेकाच लागून जेन्ना आमचे भुरगे हे रिकॉर्डिंग करपाचें कारण सुद्दां हें आसा की आमकां सेक्रेटरी कडल्यान डेटा सारको मेळना. मेन म्हणल्यार डेटा मेळना. जेन्ना आमकां 7 दीस भितर मिनिट्स मेळपा जाय आशिल्ले ते दिना ती. आनी भायले भायर आमकां खबर ना, पंचांक खबर नासतना भायले भायर आमच्या गांवांत कितें काम जाता, कितें पाड पडटा तें आमकां खबर ना. हे जो व्हडलो दोंगर फाटल्या दिसांनी हांवें थंय नो डेव्हलपमेंट झोन आशिल्लो तो दोंगर फाटल्या दिसांनी हांवें हाडिल्लो. मिडियाचेर सुद्दां व्हायरल जाल्लें. थंय लायटी व्हरता, थंय कितें नाका जाल्लें करता, प्लॉट विकल्या थंय. हें केन्ना, हें कित्याक लागून जाता? जेन्ना सेक्रेटरी जेन्ना मिस हांकां पंचांक जेन्ना हें करता, कॉन्फिडन्सान घेनासतना हें काम करता तेन्ना हें अशें जाता. बेश्टे ऑब्जेक्शन आमकां वयचें पडटा मागीर. थँक्यू. आमी ते आमची भयणी जाला लीला शिरोडकरा ते एकदम वायट आनी आमी कंडेम करता. विमन्स विंग, ऑन बिहाफ ऑफ विमन्स विंग वी कंडेम दीस एक्शन. पयलें म्हणल्यार एक पंचाक रायट ना व्हिडिओ रिकॉर्डिंग जाता जे ग्रामसभा प्रोसिडींग चलता तेजे बंद करपाक. जर तो चेअरपर्सन आहा तेणें ऑब्जेक्शन हाडपा जाय आसलें, तें जावं ना. आनी दुसरें म्हणल्यार एक आमचो प्रायम मिनिस्टर म्हणटा की तेणें पंचायती राज जे सेलिब्रेशन केलें तेन्ना म्हणलां की एक सरपंच जावं बायल आसतली तेजे गोवान राज चलोवप ना. तो एक पापड जावपा जायना. सरपंच एक बायल आसा, तिणें आपणाचो आवाज उठोवपा जाय, आपणाचो आवाज ताळो भायर काडपा जाय. हांगा कितें जालां हें तूं की सरपंचूय ओगी रावला आनी आपणाच्या घोवाक जो पंच आसा तेका रायट दिला. सो आमच्या PMान म्हणलां सरपंच पती जावपा जायना. म्हळ्यार बायल सरपंच कांयच करना आनी हिंगा पंचान तांचे व्हिडिओ रिकॉर्डिंग तेंचे डेमोक्रेटीक रायट. कित्याक ते सांगलें तशें मनीलान सांगलां की जेन्ना आमची ग्रामसभा जाता आमी प्रपोजल व्हरता
आमकांय जाता ते आमचे पंचायता आमचे प्रपोजल मिनट्सां आसना आनी ते जाल्यार सारकी आसना. दुसरें म्हणल्यार ते जाय तशें थिंगा मॅनिपुलेट जाता, ब्लँक सोडटा, मागीर आपणाक कितें जाय तें बरयता. आनी दुसरें म्हणल्यार आमी जेन्ना पयलींच बिफोर आरजी भितर सरच्या आदी पंचायतांनी आमी पंचायता ग्रामसभा वयताली तेन्ना व्हिडिओ रिकॉर्डिंग जायनासलें, फकत मिनट्स ते मॅनिपुलेट जाता आसले, वायटींग घालून आनी कितें जाय तशें लायन सोडून सिग्नेचर मारून तशें जाता. पूण आतां जावपा लागलां, पूण ते थिंगाय बी नाका तें मॅनिपुलेट करप, जाय तशें घालप आपणा आनी डिलीट मारप, एडीट करप, तेन्ना ती हांगा पेनड्रायव्हार मेळटा. सो जेन्ना मनीलान पळयलें की आपणाचे कितें तरी अगेन्स्ट आसा आतां तें खंय तरी आपणें रिकॉर्ड करपाक जाय आनी हांव ताका एप्रिशिएट करता. हांवें तेणें काम केलें म्हणून आज आमी हिंगा आमकां आमचो आवाज उठोवपाक, आज आमी एकठांय जावपाक, आमकां ताका लागून हें स्वताचेंच प्रॉब्लम न्हू, हें म्हजे पंचायतीन जाल्लें. जेन्ना हांवें अशें रिकॉर्डिंग स्टार्ट केल्लें तेन्ना म्हाकाय बी एटॅक येयल्लो. सो तेणें आपणाचे कारेज घेवन ते इतली बोल्ड जावन तेणें तेजेर निशेध मारलो म्हणून आमी आज ताका सारकी फूल सपोर्ट आसा. आनी तेणें म्हणलें तशें हेजेर आमकां न्याय जायच, जस्टीस जायच आमकां. एक बायलेक PM म्हणटा एम्पावरमेंट आनी विमेन एम्पावरमेंट, विमेन रिजर्वेशन फक्त ते नांवाचें जाल्यार ते बेश्टे बुकाचेर आनी ते ऑलरेडी भाशणाचेर उरतले काय खरेंच एक बायल आपणाच्या गांवा पासून उलोवपाक शकता. जेन्ना पंचायतां ती वयता ती उलोवपाक मेळटा ना, ती बायल म्हूण हांसता, तूं ओगी राव म्हळ्यार कितें ओगी राव. आमकां बायल म्हळ्यार होम मेकर म्हणटा आमी. कसलो हे होम मेकर जेन्ना आमी आमच्या घरांतलें उदक ना वा आमकां टायमाक लायट ना, आमच्या गांवांत लायट ना, जेन्ना आमी तें उलोवचे ना जाल्यार आमचे भुरगे फुडाराक कसले जातले, तांचो फुडार जातलो कितें. आनी जरी तर एक बायल उलयना जाल्यार तांचे पासून कोण उलयतले. दादले सुद्दां चडशे कारेजसली उलोवपाक भिता. सो एक बायलेक जेन्ना कारेज येता उलोवपाक तिका जाता तितले तेमी सपोर्ट करपाक जाय. पंचायतांतले आसा आमचे मेंबर्स आनी तांचे क्रिटिसिजम मारप, तांकां कोलूक म्हणप, असले शब्द वापरप. एक बायलेक कोलूक म्हणल्यार कितें, 4 पांयाचे तुमगेर येयल्ले खावपाक हय रे मेघाशांक, तुमगेर येयल्ले तुवें खाण घातलें ताका, हें उतर तूं वापरलां, ताका ना थंय हात लायला, तुका इंटेंशन आसलें मोलेस्ट करपाक ताका. तितलें करप ना, मोलेस्ट करप ना. बायलेन आपणाचे एक हक मांडलो. ताका पंचायत राजीन ताणें आपणा एकटा प्रमाणे तें उलयलें आनी आमचो PM तरी सांगता उलया तुमी बायलां उलया, एम्पावर जाय तशें तुमचे सप्रेस जायनाका उलय. तोच सांगता. व्हडली व्हडली पंचायत राजाचे सेलिब्रेशनां तो उलयता अशें बायलांचेर. जाल्यार एक उदरगत विलेजीचो गांवचो जातलो जाल्यार बायलेचेर आसता ते. सो ते बायलेक रेस्पेक्ट फावो तो मान दिनासतना तिका कोलूक म्हणप, ताका हात घालप नथींग. सो ते उगी रावतले. सो आमी ताका फूल सपोर्ट करता. सगल्यो विमन्स विंग आनी सगळे प्रेसिडेंट्स ऑफ ऑल द कॉन्स्टिट्युअन्सीज तेजे बराबर आसा. आनी लास्ट मेरेन आमकां जस्टीस मेळ पर्यंत आमी झगडटली. ताका आमी सदांच साथ दितली. थँक्यू. नमस्कार, हांव धनराज नायक, शिरोडा गांवाचो एक ग्रामस्थ. ज्या दिसाक ती ग्रामसभा आसली म्हळ्यार 7 तारखेर 7 जानेवारी ते दिसा हांवूय थंय आसलो. कित्याक आमी आतां ग्रामसभा कित्याक रिकॉर्डिंगां येयली, खुबशे जाण क्वेशनूय करताले आमकां. आतां फाटले खुबशे ग्रामसभा पळोवपाक गेल्यार हांव प्रत्येक ग्रामसभाचे मिनिट्स घेता, व्हिडिओ घेता. पूण जेन्ना आमी एक पेन ड्रायव्ह दिता, कितें मिनिट्स म्हाका दिता, हे 7 दिसां भितर मेळना आमकां, म्हयन्या भितर मेळना. 2 म्हयने 3 म्हयन्या भितर हे मेळटा. ते 2 म्हयने 3 म्हयन्या भितर मेळोन ते कोणाक दाखोवपा आमकां. लोकांक जेन्ना लोक ग्रामसभे आमी लोकांक आपयता, तुमी ही सरपंच हो ते गेलो घोव मेघनाथ, तुमी तांकां टार्गेट करता, तुमी चॅक करता कोण कोण ग्रामसभे येयल्या. लोकांक शिरोडेच्या लोकांक सगळ्यांक खबर आहा हें कितें जाता तें, शिरोडे गांवांत कितें घडटा तें. तुमी लोकांक टार्गेट करता. लोक आमकां हें करता की बाबा लायव्ह करा, लायव्ह करून आमकां पळयता. कित्याक गांवांची शो अशें हांवेंच न्ही हांवें घातलेले गांवांची हेंचे खंय तरी हें आडोवन दवरतले म्हणून एक्सपोज जातली हे म्हणून हेंनी इंटेन्शनली हेणी मनीला बायचेर हल्लो केलो. तसोच आमचो विपूल जो व्हिडिओ काडपाक वयतालो, कित्याक एज अ ग्रामस्थ आमकां रायट आहा व्हिडिओ काडपाक, तांकां सांगपाक आमकां हक ना कितें तुमी काडपाक शकना. कित्याक हें जाल्ल्यान लोक म्हाजे फुडें येता. आमचे सगळ्या शिरोड्याचे लोकांक आयज आमच्या शिरोड्यान चलता. हे मिनिस्टर CM तसोच आमचो पंचायत मिनिस्टर हेणें नोट घेवचें आनी डायरेक्टरांकय. हांवें अशें न्ही की हें चल्लां आनी आमी उगी रावले. आमी प्रत्येक ग्रामसभेचे कितें आसा ते आमी व्हिडिओ कंप्लेन केल्याक, डायरेक्टर ऑफ पंचायती कंप्लेन केल्या, ईमेल केल्याक. पूण ते फक्त एक सर्क्युलर काडटात. एक्शन केन्ना घेतले तुमी? आमी प्रत्येक सेक्शन मेन्शन करता, पंचायत राज एक्ट हो ब्रेक करता.
आतां तुमकां सांगता हांव पळय 8 ऑक्टोबराची ग्रामसभा आसली तेचे हांवें मिनिट्स मागले मागीर आजून बरें रेडी ना कित्याक आनी हे एक्सपेक्ट करता आमी हेंचे कडल्यान मिनिट्स घेतले कित्याक लागून 3 म्हयने तुमी आमकां मिनिट्स दिना लास्ट टायम हांव चेक करपाक गेलो थोडे इन्फॉर्मेशन ना तितून भितर सारकी ती म्हणल्यार सेक्रेटरी हे करता म्हाजे साळवताक तुका कितें आसा तुजें कंप्लेन केलो तुका कितें आसा दाखयता म्हणल्यार आमकां धमकी दिता ही मेन म्हणल्यार पंचायतीन तुमी एक कॅमेरा धरूना कित्याक तुमचे ते एविडन्स मेळटा पंचायतीचे कॅमेरा काडला पंचायतीन तुमी बोर्ड मारला पंचायती भितर व्हिडिओग्राफी करपाक शकना कित्याक लोकांनी व्हिडिओग्राफी करपाक शकना तुमी अशें हॅरेस करता आमकां तुमी हॅरेस करता आनी हे हॅरेस करता लोकांक दिसपाक जाय लोकांक हरशीं म्हणून खबर आहा शेवटा पंचायतीन चल्ला ती फूल गुंडागर्दी हांव मागता लोकां कडेन असले हे पंचाक जेणे मनिलाबाईचेर हात घातला जेन्ना हांव सरपंचाक कायदो सांगपाक वयतालो तेन्ना हो खंयच्यान तरी मदीं येयलो तुमी व्हिडिओ परत पळोवपाक शकता गोवा 365 जे आहा जाल्यार हो मुखार येता आनी हो म्हाका दुखयता हांगा हातला म्हाका दुखोवन फाटीं काडटा म्हळ्यार हो कोण हांव हेजे कडेन उलोवपाक गेलो हांव उलयता सरपंचा कडेन वयता तरी पूण तुजे वाटे येवना आमगेले तें रक्तान वचलें झगडीपणां ना मेगेशा हांव तुका सांगता तुका याद आसतली आनी सरपंचान पयलां सरपंच हें दिसता तें सारकें तूं तोंडार हात दवरून ओगे रावलें तेगेलो दुसरो भाव येयलो थंय अमित शिरोडकर ताका सांगलें बाबा म्हाकाय अड्ड्यार हात धरून फाटीं काडलो म्हाका हें सारकें मंडलाचें हें केल्यार सारकें तुमी ओगी थंय अरे बायलांचेर हात घालप आमचे ग्रामसभा मेंबराचेर हात घालप हें कितलें बरें सारकें ही ग्रामसभा अशी चलता एवरी टायम आमी येता ग्रामस केन्नाच RGP किंवा एक पार्टीचें नांव काडनासतना आमी ग्रामसभेक बसून आमचे गांवाचे प्रश्न काडटात आतां तुमी RGP तुमी पार्टी थ्रो करता कितें हें खंयच्या ग्रामसभा मिटींग पळया तुमी लायव्ह आसतल्यो कोणा कडेन ना कोणा कडेन डिमांड आहा जे आमचे प्रश्न काडटात ते आमचे येता गांवाचे पर्सनल गांवाचे म्हूण काडटा तुमी ते खंय तरी पार्टी लेवलाचेर व्हरोन लोकांक दडोवपाक सोदता भिवपाक सोदता हे खंय पर्यंत सारकें आनी ना सारकें हें डायरेक्टरांनी पळोवचें कित्याक सेक्रेटरीचेर आतां हेच्यान जालां मनिलाचें हल्लो जाला सरपंचा कायद्यान हेजेर हें आसलें म्हाका दिसता ही सरपंच थंय फीट जायना कित्याक सरपंचान कायद्यान पुलिसां आपयलें थंय इतलें मुखार पावपानासलें सरपंचाचें हांगा रेजिग्नेशन जाय आनी म्हाका जरी सरपंचाचें रेजिग्नेशन जाय आनी पंच हांगा टर्मिनेट जाल्लें जाय हे डिजर्व करना हे पंचायत राज हे चलयतले पंचायत हांचे पंचायत राज एक्ट खबर ना तांकां बूक घेवन बसता ती पंचायत राज एक्ट भितरलें मातशें पळया RTI घातला आमी RTI भितर तुमी मिसयूज करून खंयच्या डेट घालतात तुमचे हेंय पावला व्हिडिओ कडेन कंप्लेन्यो कितें चल्लां कितें शिरोडा पंचायतीचें आयज डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन दोळे उगडी करून पळोवपाची गरज आहा व्हिडिओ कडेन आमची कितली कंप्लेन येयल्या कित्याक कंप्लेन करता आमी बेकार पडल्या म्हणून आमकां काम धंदो ना देव बरें करून थँक्यू चालू करता पळय तो पळय जे आमचे ग्रामसभेक कितले पळय प्रपोजल आसता पळय हे आमचे न्हू आमी आतां इतले ग्रामसभे वयता जर सांगलां आमी लोकांचे इश्यू जे घेवन आसा थंय मांडटा आनी कायद्यान मांडटा कित्याक कायद्यान कित्याक मांडटा खंय तरी झगडी करना केन्नाय जशें धनराजान सांगलां की आमी सगळे जे आमचे कडेन रिकॉर्डिंग आसा जे घेताले तेजे आमी केन्नाय झगडी करना आनी लोक कित्याक येता आमचे फुड्या तेंय सांगलें कित्याक आमी थंय कॉन्टेस्ट केल्ले आमचे बाकीचे जे आतां धनराज जावं मनिला तेणी कॉन्टेस्ट केल्ले 1 रुपया दिनासतना आमकां जे वोट्स पडलेले ते लोकांनी आमकां ब्लेसिंग्स दिल्ले म्हणून ती चाळवल्या पूण आमी जेन्ना ग्रामसभेक वयता तेन्ना आमी पॉलिटिकल म्हणून वचना आमी एज अ विलेजर ग्रामसभेचे मेंबर म्हणून वयता आनी काल जो इन्सिडेंट जो घडला तो एकदम हो जो मेघनाथ शिरोडकर मेघश्याम जशें नांव दिल्लें आसा ताका दुर्योधन आनी दुशासन तेजे फुडें कितें नांव आसा तें आमकां खबर ना इतलें नालायक अनपड अनाडी बोणेर शिकनासलो पंच हेका आयज आमी जेन्ना सांगलें जेन्ना स्टार्ट जाली ग्रामसभा की जेन्ना रिकॉर्डिंग करपाचो रायट आसा आनी आमी सरपंचा कडेन उलयलें की मॅडम आमी तुका रिस्पेक्ट करता आनी तूं ताका स्टॉप कर म्हणून तिणें ताका स्टॉप करना तो डायरेक्ट तिका मारीत रावलो एटॅक करीत रावलो आनी हेय आसा तेंचे फॅमिली मेंबर जे तेगेलो भावालो चलो उत्कर्श शिरोडकर ते बिंदास रिकॉर्डिंग करता तेंचे ग्रूप येता ते बिंदास करता पूण तांकां ना आमी हें घडपा नाका एवरी ग्रामसभे हें घडटा अशें वायट घडटा तो एवरी ग्रामसभेत झगडटा मदीं डिस्टर्ब करता म्हणून आमी गांवचे वतीन फस्टूच पॉयंट घातलेलो तो म्हणजे जो लोकल MLA मिनिस्टर तेगेलोच बाप WD
मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर हेका आमच्या गांवचे वतीन तोय ग्रामसभेचो मेंबर पळय फस्टूच पॉयंट आसा की तो आमकां थंय जायो कित्याक तो एवरी टायम झगडी करता आनी जी सरपंचा कडल्यान जी तेगेली बायल आसा ती आमकां सारकी आन्सर दिना सो तूं जाय म्हणून तें कळपा लागून आनी बाकीचे इश्यू आसा जे उदकाचे इश्यू जे मेजर इश्यू आशिल्ले मेगा प्रोजेक्ट जावं बाकीचे इश्यू आशिल्ले ते आमी लोकांचे ते प्रपोज केल्ले सो तांकां कितें आन्सर तेंचे कडेन ना म्हणून तेणी हो सगळो फूल प्लॅनिंग केल्लो आनी आमी हे मागता कित्याक तेगे आतांच न्हय हे पयलूच्यान तेगे पास्ट हिस्ट्री आसा 2012 तेजे मर्डर केस आसा आनीक पंच मेंबर आसा सुहास नायक तोय मर्डर केस आसा तेजे बेलीचेर सुटले आसा जे आसा ते गुंडा पंच आसा आनी जी फॅमिली आसा ती गुंडा फॅमिली म्हळ्यार तेंची फॅमिली राज थंय चालू आसा जेन्ना आमी तांकां तेगे हिस्ट्री आसा जशें सुनीता वाघ तेजे कडेन तो झगडलेलो आसा प्रत्येक गांवच्या लोकां कडेन बायलां कडेन हो पंचायती झगडटा ताका दिसता आपूण सरपंच कसलेंय डिसिजन आतां योगेशान बी सांगलां तेंची मिटींग आसता तेन्ना फोर्टनायट मिटींग किंवा बाकीचे वचून प्रत्येक कॅबिनात तो आसता 11 वाड्याचे सरपंच ताका विचारता आनी सगळे डिसिजन घेता तूं कोण रे तूं कोण सादो एक पंच सरपंच तो म्हणजे तांकां जो पावर आसा तिका खबर ना फक्त फॅमिली राज गुंडा राज चालू आसा सो आमी मागता सरकारा कडेन मागता आयज DOP येयल्ले आमी हे आनी फुडें चलपाना कितले म्हणून पासेस काडपाचे आमी आनी लोकांचे इश्यू आमी तांकां तेंय सांगलें आमी जेन्ना एटॅक जालो पुलीस येयले थंय पुलिसान सांगलें असो खंयच हें ना कायदो आसा की ते कायद्यान जे रिकॉर्डिंग आसा ते करपाक मेळटा तरी पूण आयकना तेन्ना एटॅक करीत आशिल्लो म्हणल्यार आमकां आमी जशें जे हे घालता आमी मिनिट्स घालता ते आमकां बेगीन मेळना बाकीचे जे आमी घालता जे आसा ते बेगीन मेळना आनी जी सेक्रेटरी आसा ती जी गव्हर्मेंट ऑफिशियल आसा ती टोटल फेलियर आसा तिची आमी खूब कंप्लेंट व्हिडिओ घातले आसा टायमींग आसा 10 11 11:30 येता आपल्याक जाय तशें येता लोकां कडेन झगडटा शाणपणां कितलीं वर्सां ती थंय आसा आनी ही सगळी मेळोन ही आमची थंयची पंचायत आसा ती वाट लायता आनी सगळी जी आमची पीस आमचे पंचायत एक घर म्हणटा ते घराची सगळी वाट लायली आसा ही गुंडा फॅमिली आनी गुंडा पंचान सो आमी मागता की डिपार्टमेंटा कडेन मागता हे जी ती फीट ना कोण सरपंच थंय फीट ना आनी एका जो पंच मेंबर जो गुंडा दुर्योधन आनी दुशासन हो मेघनाथ मेघश्याम नालायक हो अनाडी अनपड बोणेर एका टर्मिनेट करपाचो हो गोवा पंचायत राज एक्ट ताका फॉलो करना आमी तांकां सांगल्या बशें आयकना सो हेजे आयज एक्शन जावपा जाय आमी आयज दीसभर हांगा बसतले आमी हे आयज आमकां जो पर्यंत मॅडमी कडल्यान डायरेक्टर मॅडमी कडल्यान जे आमी पॉयंट्स डिमांड्स घातल्यात तेजे एक्शन जायना तो पर्यंत आमी हालपाना सो हांव मागता सोनाली थंय आशिल्ली ही गांवची आशिल्ली भंय सो तिजे कडेन मागता तिणें कसो एटॅक केलो मनिलाचे खुर्ची कशी मारली जावं बाकी कसो येलो ती सांगचें की ती ग्रामसभा येता ती आपली एवरी ग्रामसभा येता गांवची इश्यू आमच्या वांगडा सपोर्टा येता ती गांवचे लोक येता सपोर्टा सो मागता म्हाजें नांव सोनाली नाथ हांव त्या दिसा मिटिंगा आशिल्लें आमी मांडपाक गेलीं उदका विशीं आमकां सद्याक उदक मेळना शिरोड्या उदकाचो आमचो हाल जाता आतां आमी बील भरतात बील कशें आमी भरपाचें बील येता खूब आमकां लायटी नळाक बील येता ती आमचे कडेन पयशे ना आं आमी कितें करपाचें आनी त्या दिसा हेणी व्हिडिओ काडटा म्हूण तेणी ताका मारपाक येलो तो आनी ते मनिलाचे तेणी कसो हात उलयलो तेणी ताका मारपा आनी आशिल्लें मनिला कसो मारलो तेणी तेगे कायदो आनी गव्हर्मेंटा हो कायदो आसा बायलांचे हात मारपाचो बायलां गव्हर्मेंटान चिंतपा जाय आशिल्लें आं आतां ती काकी येयली आतां ती ग्रामसभेन आपले प्रश्न मांडपा म्हणून येयल्ली मुद्दामूच लोक आगे सांगता येते आतां जेन्ना मंडला बायचें अटॅक जालें तेणी पळयलो थंय मेन कितें आतां आमचेर जेणी कावंटर केस घातले पळय न्ही ती काकीचें नांव तितून भितर घातलां ती बावडी सायडी आसा थंय म्हणल्यार लोक जे गांवां भितर येता ग्रामसभा भोवपा आनी कितें हेंचेर बेश्ट्योच केसी घालप तांकां आडोवन धरप हें चलता आमच्या पंचायतीन आमी हेंच सांगता ग्रामसभा आनी ग्रामपंचायतींनी हे पंचायत राज ही न्ही शिरोडेची पंचायत राज एक्टाचेर चलना ही गुंडागिर्दी आनी डिक्टेटरशिपाचेर चलता हें सांगता हांव जस्ट एक पॉयंट सुद्दां मिस जालो तो व्हेरी इम्पॉर्टंट थोडे कडेन जे आमचे मिडियाचेर नेगेटीव येयल्ले आसा ते कशें जालें तें सांगता तो पॉयंट मिस जालो आमी जेन्ना थंय सांगलें आमी पंचायती सांगलें की आमकां तें भंय दिसता आमी वयता म्हणून की हांगा ग्रामसभा बंद करुया म्हणून सो तेणी आयकना
आमी थंयच्यान डायरेक्ट पुलीस स्टेशनाचेर गेले फोंडा कंप्लेन करपा खातीर. जेन्ना कंप्लेन करपाक गेलो हो इन्सिडेंट जालो जे मिडिया आसा ते थंय पावले. आमी ना जाले ते कितें घडलें कितें जालें तें सांगपाक आमी थंय ना. ते जे पंचायती सरपंचान तेंगेले जे पॅनलान जे तांकां आमचे नॅगेटीव सांगले आसा हांव प्रिंट मिडियाचेर हें करना तांकां हें करना ब्लेम करना पूण ते थंय पावले आमी ना जाले आमी फोंडा पावले. पूण जेन्ना ते मिडिया थंय पावले आमचे एकाचे धा करून तेणी सांगले आनी आमचे कावंटर कंप्लेन केली. जेन्ना लायव्ह आसतना तेणी पळोवपाक शकता म्हाजी आतां कंटिन्यू फायल आशिल्ली. पयलीं आमी सांगता पुलिसां पळय म्हणून थंय रिकॉर्डींग आसा की आमी सांगता पुलिसां पळय म्हणून कंटिन्यू आमी कोणा आंगार वचना कोणा थंय ना. किंवा ती सोनाली काकी धनराजा सांगल्या ती बावडी थंय आशिल्ली किंवा बाकीच्या धनराज थंयच आसा विपूल आसा मनिलाचे एटॅक जायत आशिल्लो आमी थंय वचना. आमी वयल्यान तांकां सांगताले कायद्यान आनी हेंय सांगतालें की हें खंय तरी बंद जावपा जाय. म्हणजे इतली फेलियर आसा पंचायती सरपंच. सो हेजेर आमी RGP शिरोडा टीम हांकां ओगी रावपाची ना. लक्षांत दवरा हांकां कशी आतां जशें हेणें अजान स्टार्टिंगूच सांगलां तुमची न्हीद कशी उडयता तुमकां कशी सोंपयता तें पळया. सो आतां आमी मॅडमी मेळपाक वयता. गोंयभर एक थोडे लेवलाचेर चलता आसतलें पंचायत राज एक्ट पूण शिरोड्यान चलता फॅमिली राज एक्ट. ही परिस्थिती आसा शिरोडेची. जाल्यार आतां पयलें जाल्यार कितें आसा जेन्ना आमी शिरोडे म्हणटा जाल्यार शिरोड्यान अशे भरपूरशे लोकांक त्रास केल्ले आसा. जेन्ना आमी फाटल्या इलेक्शनाक भोंवताले त्या टायमार आमकां दिसून येयलें की बाबा लोक म्हणटाले आमकां की बाबा आमचे फॅमिलीक अशे त्रास केले इतले त्रास केले अशें खूब जाणां कडल्यान आमकां आयको येलें. पूण लोक खंय तरी आवाज वगी रावले कित्याक तेंचो भाव आसा तो खंय तरी हितून निवडून येयल्लो आसता आमदार आशिल्लो आनी ह्याच कारणाक लोक दामून आशिल्ले. पूण आतां RG आसा RG रेव्होल्युशनरी गोवन आसा जे लोकां बरोबर सदांच आसतले आनी जे इश्यू आसा ते हायलायट करीत आसतले. तशेंच जे अत्याचार जाता तेजे आवाज काडीत आसतले. आनी जो मेघश्याम शिरोडकर जो मेघनाथ शिरोडकर आसा सुभाष शिरोडकर हेजो भावाचेर पयलीं बी खुबशे कंप्लेनी आसा. तर आनी दुसरी गोश्ट म्हणल्यार हेजेर खंय तरी जो पंच मेंबर म्हणून ताका खंय तरी डिस्कॉलिफाय जावपाक जाय. तो सरपंच बी जबाबदार आसा हो कृत्य जालें ताका लागून आनी सेक्रेटरी बी आसा. तर हेजेर खंय तरी जे ऑथॉरिटीज आसा तेणी एक्शन घेवपाकच जाय हेजेर आनी हे खंय तरी न्याय दिवपाक जाय लोकांक. सो येवकार सगळ्या गोंयकारांक आज गोंयभरान जी परिस्थिती चल्ल्या जी बायलांचेर जो अटॅक करपाची जी परिस्थिती चल्ल्या ही खंय तरी बरी दिसना. हें पळोवपाक चित्र खंय तरी बरें दिसना. सरकार सुद्दां म्हणटा बेटी पढाओ बेटी बचाओ हो नारो आसा आनी बेटीकूच तर मारता बिरता जाल्यार हें जावपाक जायना. आज गव्हर्मेंटान खंय तरी 30% रिजर्वेशन हे लेडिजांक दिल्लें आसा सो दॅट खंय तरी पंचायत कारभार तेंच्याय हातींतल्यान जावपाक जाय हो विशय आशिल्लो. पूण ज्यो बायलो आज पंचायतीन वयता आनी तेंचेर अटॅक जाता हें खंय तरी दृश्य पळयल्यार खंय तरी नालायकगिरी खंय तरी चल्लेली आसा. हें जावपाक जायना. फुडें गेले जाल्यार आज ज्यो 191 गोंयच्यो पंचायती आसा ते प्रत्येक गांवच्या लोकांनी खंय तरी आज बोध घेवपाक जाय. हे पयर काल तरी कोण तरी एक बोणेर तो पंच सुद्दां उलयतालो RG अरे बाबा RG येयल्या म्हणून RGन खंय तरी लोकांक खंय तरी आज प्रमोट केल्या दिशा दाखयल्या. बाबा आज पंचायत म्हणल्यार कितें जावं पंचायतीन वचून आपली जी कामां आसात जावं कसल्यो अडचणी आसा ह्यो सॉर्ट आवट करपाक प्रत्येकाक प्रोत्साहीत केल्ले आसा. आनी जो पयर कोण पंचायतीन जे स्पेसिफीक RGचेर नांव घेवन उलयल्या तांकां हांव सांगूंक सोदतां खास करून हे पयलीं तुमी कितें चलयल्लें पळय सगळें डुप्लिकेटपणां चलयल्लीं आनी ही खंय तरी डुप्लिकेटपणां तुमची आज एक्सपोज जाता आनी आज सगळ्यांक गोंयकारांक खंय तरी कळोन चुकलेलें आसा. आज आमचें गोंय जे हे सरकार आसा ते खंय तरी आमचे गोंयकारांक काबार करपाक उठलेले आसा. आज प्रत्येक दिशेन जो गोंयकार आसा नीज गोंयकार आसा हो फसलेलो आसा. आज भायले लोक येवन गोंयान आमी राजे जावपाक सोदता आनी मुळावे गोंयकार खंय तरी फसलेले आसा. जे आमच्यो बायलो सुद्दां आज खंय तरी फुडें सरतात हो खंय तरी एक बरी गजाल. हे सरकारान खंय तरी नोंद करून घेवपाक जाय. आनी जे पंचायतीन जे वसले हे नालायक मनीस
बायलां मनशांचेर जे ग्रामस्थ वयतात ते आपले प्रश्न मांडपाक वयतात तेंचेर एटॅक करता, हे खंय तरी निंदनीय आसा. असले लोकांक एकदम टायम काडिनासतना म्हणटा तेंचेर कारवाय जावपाक जाय. हांकां परत आनी पंचायतीन येवपाक खंय तरी पंच म्हणून निवडून येवपाक सुद्दां हांकां खंय तरी बॅन हाडपाक जाय, असली कारवाय जावपाक जाय. आनी अशें जर फुडें हे अशेंच जर बायलां मनशाचेर अटॅक करीत रावले जाल्यार बायल मनीस जे आसा फुडें आज आवाज काडूंक फुडें सरल्यार तेंचो आवाज खंय तरी हे दाबपाचो प्रयत्न करतले. तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागता जे असले नालायक पंच आसा तांकां खंय तरी तुरंत तांकां सस्पेंड करचें आनी लोकांक खंय तरी न्याय दिवचो. आनी गोंयभरच्या लोकांकूय हांव सांगूंक सोदतां, आज प्रत्येक गांवांनी जे पंच म्हणून आसात, जे परत सुद्दां पंचायतीन निवडून येतात, हे फक्त आपली पोळी भाजपाक लागून निवडून येतात. हेजेरूय नजर मारपाक जाय. जेणे करून कितें आसा, पयलीं लोक पंचायत सरपंच जावं पंच मेंबर म्हणून तांकां भिताले, म्हणून आज खंय तरी आर्जीन हें दाखोवन दिल्लें आसा. कोणाक भिवपाची गरज ना, जावं बाकीच्यांक आपलो खंय तरी न्याय कायदो कितें आसा तो खंय तरी आर्जीन दाखोवन दिल्लो आसा. आनी हेच कोण नालायक पंचांक खंय तरी हर्ट जाता, जे आर्जी खंय तरी फुडें जो लोकांक अवेरनेस करून जे आपले गांवकारपण कशें चलोवपाचें हें दाखोवपाक दिता, तेजेर हे कोण पंच आसा पळय ते नालायकपणान आरोप करता अशें हांव म्हणूंक सोदतां. आज गोंयान खंय तरी डेमोक्रेसी हे मनशांनी खंय तरी सोंपयल्ली आसा आनी ही डेमोक्रेसी परत जर रुजयतले, परत तर सुरू करतले जाल्यार हे खंय तरी फॅमिली राज्य म्हणून कोण आसा ते खंय तरी काबार करपाक जाय. आनी प्रत्येक गोंयकारांनी हो आवाज आपलो विलेज डेव्हलपमेंटाचो जाल्यार गोंय डेव्हलपमेंटाचेर आमी प्रत्येक जाणांनी अवेर जावपाक जाय. आज हांव इतलेच घडये आज सांगूंक सोदतां. देव बरें करूं. सगळ्या गोंयकारांक नमस्कार. हांव सगळ्यांत पयलीं आमची भयण जी मनाली, हांव तुजे मागता तुजे ताळयो मारून तुजो अभिनंदन करचें. कित्याक ती एका बोकडे सारकी रावली ना, ती वागणी सारकी त्या ल्हानग्या कडेन झगडली. आयज ज्या वेळार आमी पंचायतीक वयता, हांव पिरवळ कस्टडीचो पंचायतीक वयता, त्या पंचायतींनी आमकां अशी वागणूक जें जें कितें आमी मागता तें आमकां तें दिवपाक रेडी नासता. आमची एक हें कशें वडयता, तुमी आर्जीचे मेंबर आमची कामां करिना. आमकां लायक करपाक गेलो जर ह्या लोकांक जे व्हिडिओ करून दाखोवपाक गेले जाल्यार ते आमकां आडयता. तांकां कसलो भंय आसा? तुमी जर गांवचो विकास केली, बरी कामां केल्लीं आसात जाल्यार तुमी आमकां शाबासकी दिवपाक जायली. कित्याक आमी तुमचे कडेन एक पयसो घेयनासतना आमी जनतेक तुमच्या कामाचो उल्लेख दाखयतात. पूण तुमकां भंय आसा. तुमी गांवचो विकास न्ही, गांवचो सत्यानाश केल्लो आसता आनी हो लोक पळयतले म्हणून तुमकां भंय आसता. म्हणून तुमकां काळखांत तुमी रावन तुमचेर उजवाड आमी दाखयतात म्हणून तुमी आमचेर अशे आरोप करता. हांव मागता हे सरकारा कडेन, हे पंचायत मिनिस्टरा कडेन, जो काल जो शिरोडचो इन्सिडंट जाल्ला हेजेर तेणी चवकशी करून जे कोण हे दोशी आसा तेंचेर कारवाय करून तांकां हे पदाक जर सरपंच पद आसा ती तांकां डिस्क्वॉलिफाय करचें. कित्याक आयज आमचेर जे आर्जीचे म्हणून आमचे जे पंचायतीन खुबशे इन्सिडंट आमी प्रत्येक फावटी सहन करून घेवचे ना. हेच्या फुडें जर आमचेर पंचायतीनी खंय अशें इन्सिडंट केले जशाक तशें उत्तर दितलें इतलें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. जशें आतां तुमी आयकलात जे आमचे आर्जी मेंबर आहले म्हणजे आयज जो इन्सिडंट घडलो ज्या बद्दल तुमकां सांगले आनी जे आयज जे घडला, जो इन्सिडंट घडला, जो आमची जी लेडीज म्हणटा आमची बायलां आसात आयज तेजेर खंय तरी अत्याचार जाल्लो आसा. आनी हो अत्याचार हे पंचायतींचे शिरोडा पंचायत आसा तेंच्यांनी दिल्लो पंच मेंबर तशेंच सरपंच सेक्रेटरी हेंची तेका खातीर जबाबदार आसा. आयज खंय ना खंय तरी आयज बायलां खंय तरी फुडें सरलेली आहात ती जाल्यार तांकां ते सगळे तेंचो आवाज दामून सोदता. तशेंच आमचे जे बायलांचो आयज फुडें सरोन आयज खंय तरी ती आमचे फुडें आमचे जे गांव आसा ते वाचोवपा खातीर फुडें सरलेले आसात. पण जाल्यार आयज हे सरकारूय तांकां सपोर्ट करना आनी अशे खुबशे इन्सिडंट घडत आसता एवरी डे. आयज बायलां सेफ उरलेली ना. आयज आमच्या गोंयान आमच्या खंय ना खंय कितें ना कितें आयज मॉलेस्टेशन जाल्लेलें आसा. आयज हे बायलेचेर हे जाल्लेले आहा ते आयज हेजेर सरकारान खंय ना खंय तरी आयज हेजेर कारवाई करपाक जाय. तशेंच आमचे जे अथॉरिटीज आहा तेंच्यांनी हेजेर एक्शन घेवपाक जाय आनी हे जे पंच सरपंच आहा तेंचेर खंय तरी एक्शन घेवन तांकां डिस्क्वॉलिफाय करपाक जाय. हांव इतलें सांगून सोदता आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. प्रज्योत गांवकर.
तुका शिरोडा पंचायतीची आणि त्यांची ग्रामसभेची एक सत्य सांगू सोदता हांव. ही पंचायत शिरोडा पंचायत ही पूर्ण मतदारसंघान एक नंबर 1 करप पंचायत म्हणटा तशी आनी फूल दादागिरी करपी. हांव सुद्दां थंय पयलीं केन्ना गेला जाल्यार म्हाका थंय पंचायतीन अशी जशें की जशें कॉमन मनशाक ट्रीट करपा तशें ट्रीट करना ते. आनी जर आरजीचो मनीस म्हणून कळत जाल्यार तांकां तर चडूच हें जाता. अशेंच आतां जे मनिला कडेन घडलें तेका तेजेर आमी निशेध करता. त्या खातीर आयज आमी पंचायत डायरेक्टरा कडेन येयल्ले आसात. आनी दुसरी गोश्ट म्हणल्यार मनिला शिरोडकराक हांवें स्वता सांगलां आनी गोंयचे प्रत्येक बायलेक सांगता, तुमचेर जर कोणी हात घालीत न्ही जाल्यार तुमी तेजे हात मोडून उडयात, दोळे सुद्दां काडा म्हणून. आनी मनिलाकूय सांगलां, तुजेर जर परत जर हांवें हात घालीत न्ही तेजे दोळे काड म्हणून हेजे. आनी आमी भाव तुजे वांगडा आसा म्हणून. तशेंच आमी जेन्ना आमी वायलन्स करपाक आमी केन्नाच पंचायतींनी वचना. पूण सुभाष शिरोडकर तेजो भाव जो आसा मेघश्याम शिरोडकराचो, तो कितें म्हणटा की पंचायत आनी ग्रामसभा हे झगड्याचे अड्डे म्हणून. आयज हे झगड्याचे अड्डे तुजे भावान दाखयले आनी झगडी करतात तुजे भाव आनी तुजे भावाच्यो बायलो ही झगडी करता. आनी आमी RGP सदांच आमी दुसरी गोश्ट आमी RGP म्हणून केन्नाच आमी ग्रामसभेक वचना. आमी पंचायत राज एक्ट घेवन शिकोवन आमी एक ग्रामस्थ म्हणून थंय वचोन आमी लोकांचे प्रश्न आमचे थंय कांयच आसना. लोकांचे गांवचे सगळे प्रश्न आमी थंय मांडटात आनी ते सॉल्व करपाक ट्राय करतात. पूण हो जो सुभाष शिरोडकर आनी तेजे भावान इतली मस्ती मारलेली आसा, भावाचे खुस्तार. हेज्या पयलीं आमचेर सुद्दां अटॅक केला. आमकां काडून हे सुभाषान आमकां 7 जाणां भावांक म्हाज्या वांगडा सगळ्याक कोलवाळे जेलीन घातलेले फक्त एका रिजना खातीर. आमी प्रश्न विचारलो म्हणून तेका न्ही CMाक रस्त्याक बाबा खड्डे आसा, तुका चॅलेंज केली तेका तुका 10 न्ही 100 खड्डे दाखयता म्हणून. आनी लोकां कडेन हो पटे मारतालो की 10 सुद्दां खड्डे आसना म्हणून. ह्या गोश्टी खातीर आमकां कोलवाळी आमकां JC मारून आमकां कोलवाळे जेलीन पावयल्लो. आयज एका बायलेचेर हे सुभाषाच्या भावान हात घातला जाल्यार तेजेर कित्याक JC पडना? पुलिसाक सुद्दां ही गोश्ट हांवें विचारली जाल्यार फुडें म्हणल्यार आमी पुलिसाक सुद्दां ब्लेम करतले. कित्याक आमकां जर प्रश्न विचारता म्हणून तुमी जेलीन घालूंक शकता जाल्यार हेज्या भावाक ते बायलेक मारली, जेर हात घातलो तिचो हात पिळो धरून तिका कित्याक घातले ना काय म्हणून. आनी तिची जी बायल आसा मेघनाथ शिरोडकराची मेघश्यामाची, ती थंय ओग्गी रावन अशी करून पळयताली. हे पंचायत राज एक्टान अशे खुबशे एक्ट अशे बी आसा जे सरपंचाचे पावर कितें आसा कितें ना ते थंय कितें आशिल्लें ते उलोवपाचो तो कितें पावर आशिल्लो सरपंचा कडेन आशिल्लो. हो मोदी कुत्रो मोदी येवन तिचेर हात घातला. तुका मेघश्याम तुका एक सांगता तुजे बायलेक आनी तुमकां सरपंचान तुमच्या आख्खे फॅमिलीक सांगता, हेचो यूज करून जर तुमकां ही पंचायत तुमच्या हातीच्यान काडून घेतली आनी तुमकां जर सोंपयलें ना न्ही जाल्यार नांवाची आरजी न्ही. आनी लोकांक आनीक सांगूं सोदता, तुमी जर तुमी गुगलाचेर टायप करून पळयत शिरोडा ज्यो मर्डर केसी जाल्या जावं अटेम्प्ट टू मर्डर जाल्या नाजाल्यार रिलेटेड टू सुभाष अशें जर तुमी टायप करून पळयत तुमकां खुबश्यो गोश्टी मेळटल्यो. एका टिचरी शिरोड्यात एक टिचर शिकयताली, ते टिचरीचो जीव घेतलो हेंच्यांनी आनी ती केस सामकी दामून उडयली. जर तर सुभाषाक जाय आशिल्लें की ही केस सॉल्व जाल्ली जाल्यार सुभाषान तिचेर केन्नाच वयर काडपाक ट्राय करूना. ती जाता तितली केस दामली आनी आपल्या भावाक आनी स्वताक आनी सगळ्यांक जे कोण ते केसीन इन्वॉल्व आशिल्ले ते बायलेक मारपाक ते टिचरीक तांकां सगळ्यांक साल्वार केले. तेज्या नंतर फाटल्या एक इलेक्शनाक काँग्रेसीची कोण तरी ती बायल ती शेटकार तिका धमकी दिल्ली, तुजेर आमी तुका जिते मारतले जावं तुजेर गँग रेप करतले अशी तिका धमक्यो मारताले. आनी अशे खुबशे जाणांक धमक्यो मारून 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 हे जो आसा आनी तेजे भाव सगळे शिरोडा मतदारसंघ आयज पर्यंत जिखत येयल्ले आसात. पूण हेजे फुडें तुमची दादागिरी चलपाक दिवपाना आमी. आमचो जीव गेल्यार जाता पूण तुमची दादागिरी आनी तुमची जी गुंडागिरी आनी शिरोड्यान तुमचें जें चलयलां पळय न्ही आमी सगळें सोंपोवन उडयतले. देव बरें करूं. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक. आयज तुमी पळयल्लें आसा एक बायलेचेर अटॅक जाल्लो आसा ते सुद्दां ग्राम सभेक. सो म्हाका इतकें धरपाक जाय की फाटल्या दिसांनी RGचे कितें फेक न्यूज व्हायरल जाली जावं आनी कितें जालें जाल्यार जे सो कॉल्ड एक्टिविस्ट आसा पळय हे डायरेक्ट टार्गेट करताले. सोशल मिडियाचे व्हिडिओ घालून जावं गाळयो सोन खूब टार्गेट करताले. आयज एका बायलेचेर अटॅक जाला जाल्यार आयज हे सोशल एक्टिविस्ट सो कॉल्ड एक्टिविस्ट म्हणटा पळय ते आयज कित्याक येवंक ना? ऑन रेकॉर्ड आहा जो तिचेर अटॅक जाला पळय, ऑन रेकॉर्ड आहा, प्रूफ आहा आमचे कडेन. जाल्यार सुद्दां हे सो कॉल्ड एक्टिविस्ट जे आहा ते कित्याक उलयना हेजेर? सो आयज हांगासर आसपाक जाय आसले एक्टिविस्ट कळ्ळें. आनी हे जे एक रिप्रेझेंटेटीव जो पंच आहा हेणी अटॅक केला पळय हेजेर एक्शन जावपाक जाय. हांव मागता DOP कडेन की हेका डिस्क्वॉलिफाय जावपाक जाय आनी जे जितके पंच आसले थंयसर जे तेंच्या सपोर्टान आसले तेंचेरूय एक्शन जावपाक जाय. स्पेशली सरपंच आनी सेक्रेटरी ह्या दोगांचेर कडक कारवाय जावन तांकां डिस्क्वॉलिफाय करपाक जाय. थँक्यू.